like, subscribe, and get notified. Residents of Bicholim have raised serious concerns over the large amount of garbage being dumped along the Vavati Vatdev Sarwan road. In addition, overgrown vegetation lining the roadside has added to the problem, causing inconvenience and posing potential risks to commuters. Locals allege that despite repeated concerns, the Panchayat has failed to take any initiative to address the issue. Left with no alternative, residents themselves stepped forward and undertook the task of clearing the accumulated garbage and cutting back the overgrown vegetation, urging authorities to take timely action in the future. लोकल जे आसले ते रस्त्याच्या कुशीक जी प्लास्टीक आसा जो कचरो उडयल्लो तो ते साफ करताना दिसले. जेन्ना अशा वाठारांनी रस्त्याच्या कुशीक जेन्ना कचरो उडयता तेन्ना पंचायतीचें लक्ष खंय हे पळोवपाची गरज आसा. कारण कारापूर सरवण पंचायतीच्या एरियेन आसा ते आनी रस्त्याचेर तुमी झाडां कशी वाडल्या ती पळोवपाक शकता. रस्तो सामको ना. होच रस्तो जो आसा तो डायरेक्ट आमच्या कुडचिऱ्या पावता आनी कुडचिऱ्या हजारभर तरी लोकवस्ती आसा आनी महिला वर्ग जेन्ना रातच्या टायमार कामाक जेन्ना वयता आनी रातच्या टायमार घरा वयता तेन्ना सेफ्टीचोय प्रश्न आसा. कित्याक ती जंगलाची एरिया. जेन्ना झाडां रस्त्याच्या कुशीक रस्त्यार अशी येयल्लेली आसा तेन्ना जंगली जनावरां जेन्ना तेवटेच्यान रस्तो क्रॉस करतात ती दिसची ना. आनी हालीं तुमी पळोवपाक शकता की बिचोलेन कितल्योश्योच चोरयो जाल्यो की कोणाचे भांगार चोरले जावं हालींच एक लांबगांव म्हणटा त्या गांवान एक पिगमी कलेक्शन करता त्या एजंटाचे पयशांचे बॅग घेवन कोण धांवले. सो अशे प्रकार थंय घडपाक शकता. त्याच बरोबर आनी रेप केसीस आनी दुसरे आमी मर्डर केसीस म्हणटा. हालींच एक मर्डर केसीची नोंदणी जाल्लेली आज एक 8 दीस सुद्दां जावंक ना. आनी अशा वाठारांनी जेन्ना पंचायत जेन्ना बुश कटिंगूय करिना जावं थंयसर कॅमेराची गरज आसा ते कॅमेरा बीन थंय लावन घेयना जाल्यार थंय खूब मोठ्या प्रमाणान प्रॉब्लम जावपाची शक्यता. खून जावपाक शकता, चोरी जावपाक शकता जावं एक्सिडंट जावपाक शकता. तर हांव कारापूर सरवण पंचायती कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर लक्ष घालून ही सगळे नितळ करून एक कॅमेरा त्या वाठारांनी बसोवन घेवचे.